क्रांतीची सुरवात आसा. एकदां आमी इंग्रजांक धांवलेले, आतां तुमकां धांवणवचो वेळ येयला आनी आमकां जें कितें करपाक जाय तें युथाक घेवन आमी करतले. बेजिकली आयज म्हाका अभिमान दिसता की जायत्या वर्सांनी आमी संविधानाचो जो एक होली बायबल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन हेका घेवन जी भिन दिसताली कोणीक आमकांय पुलीस आवाज उबारलो म्हणून, पूण हो संविधान म्हाज्या हातान आसून म्हाका दिसता फूल प्रोटेक्शन मेवलें आनी आयज आमकां हांगा बसपाची संदी मेवली आनी खुशाल जायते स्टुडंट्स आयली म्हणून. पूण म्हाका अशें दिसता जसो राजदीप बाब म्हणटा 20 भुरग्यांचो जीव गेलो, 20च न्हू, ते 20 भुरग्यां फाटल्यान आनी कमीत कमी 2000 लोक आसतलो आनी हे 20 भुरगे म्हणल्यार आमचे गोंयचे स्टेट्यो मेजल्यो जाल्यार एका स्टेटीक एक भुरगो पासून एवरेज जायना. पूण थोड्यांक दिसता गोंय आमचें माणकुलें आनी गोंयान कांय जावंक ना म्हणून. पूण म्हाका लज दिसता आनी भिरांत दिसता आमचे कडेन मिडियांनी चड कवरेज दिवंक ना. पूण गोंयान आमच्या स्वताय आमचो एकलो स्टुडंट एक स्टुडंटानूय जीव दिला हेच निटाच्या कारणाक लागून. जाल्यार हे कुडतोरेच्या गांवांत घडलां अशी आमकां म्हायती मेवल्या आनी डेटा कलेक्ट केला त्या प्रमाणे हे गोंयांनी ऑलरेडी सीप जाल्लें आसा. इट हॅज ऑलरेडी स्टार्टेड वेंटिंग इट आउट इन गोवा. सो तरी आमी सगळ्यांनी गोंयकारांनी उठपाची गरज आसा. वी शूड नॉट वेट टील एनदर सुसायड ऑकर्स इन माय हाऊस एंड इन युअर हाऊस एंड इन युअर हाऊस. हे आमी आदी फुडें आवाज उबारूंक जाय. असली खंयचीच घडणी गोंयानूच न्हू आख्खे इंडियेक जावचें न्हू.